Hi guys, I'm with Mercy here today in Marketplace, and we had gathered here, as you all know, to show our anger and frustration and solidarity to all our Govins all around the world. Good afternoon, guys. कशा आहे तुम्ही सगळे? सजमता हाय म्हण बरी तेश भाशेन हांव टायगर मसी सगळी हाय बरी. ओके ॲक्च्युली मसी आनी टायगर हाय सारखे फिट बट हांव बरो ना गायज. बरो ना म्हणल्यार तुमी जाणा आसता म्हाका जोर येतालो, थंडी बा जाली म्हूण आनी न्हू जायते दीस जाले म्हाका डिझिनस जाताले अशें करून. जेन्ना आयज हांव उठलें न्हू सकाळीं म्हाका चडू जावपा लागलें, सो हांव काडलें आनी मागीर डॉक्टरा अपॉयंटमेंट बूक केलो आनी हांव मागीर वचोन येयलें. ओके मॉर्निंग मुगेलो तेणी ब्लड प्रेशर बा चॅक केलो, चोयल्यार ब्लड प्रेशर आहलोलो मुगेलो 150/91. ओके आनी पल्सूय 118, सो सगळें हाय आहलोलें. तेणें बेगीन युरीन सॅम्पल बा घेवपा लायलें. ब्लड टेस्ट करपा नर्स फ्री आसो ना, सो म्हाका एक वरेश रावों पडटलें आनी म्हाका परत येवपा जाय, सो हांव परत येयलें घरा कित्याक कामा लागून. आनी म्हाका तेणी इवनींग 5:30 आपयलो, सो हांव मागीर इवनींग वयतलें. सो गायज मसी गेला वॉशरुमाक, तो रेडी जाता. तुमी जाणाय आसता तेणें तुमकां काल सांगलोलें की आयज प्रोटेस्ट आहा म्हूण. ओके सो तेका वचपा रेडी जाता. एक्चुली गायज हांव वचपा आहलोलें बट रियली म्हाका फरें जायना. तुमी जाणा हांव मसी बारबो सगळें वयता जाता थिंगा मुकोडे, बट बरें दिसना म्हूण हांवें म्हणलें हांव वचपाना. सो तो वयता आनी तेजे बारबो वयता हेमादा. ओके ते दोगूय वयताय. हांवें म्हणलें तूं हेमादा घे आनी वच म्हणलें, कित्याक म्हाका अपॉयंटमेंटूय आहा, सो मागीर लेट जातलो आनी फरें जायना गायज. म्हाजी तकली सारकी उसडटा, सारकी सोंसू जायना अशें करून आनी डिझिनस जाता आख्खो वगत. ऑल्सो गायज सजमतां काल तुमकां आमगेलो व्लॉग लायक जाला आसतो म्हूण तुमकां सांगले ते भाशेन म्हाकाय लायक ना आनी मसीकूय लायक ना पॉलिटिक्सा हितून लायक इनवॉल्व जावपाक. बट जायते आमी रिल्स चोयले, न्यूज चोयलो, ते पत्ते ते सेम स्टेटमेंट रिपीट जायत आहलोलो. गायज राग येतालो ते आयकोन पत्ते. सो मसी वॉज लायक नो, इनफ इज इनफ. आनी तो सारको रागान लायक रगत शिजता ते गेले. सो ही वॉज लायक नो, आय थिंक वी हॅव टू टॉक. एंड युजली आय एम द वन हू विल बी लायक नाका आसूं, वी डोंट वॉन्ट टू गेट इनवॉल्व इन दीस पॉलिटिक्स एंड ऑल. कित्याक इट्स अ पॉलिटिक्स ऑनेस्टली इज अ डर्टी गेम, लायक म्हाका लायकू ना ती पयलींसान लायक केन्ना दाडा उलयता त्या दाडा ओगरा म्हणटाले मातशें म्हाका लायक ना म्हूण. आय डोंट लायक टू गेट इनवॉल्व इन ऑल दॅट. सो बट नो, दीस टायम आय वॉज लायक नो लावो, यू हॅव टू टॉक. आनी तो म्हाका रावलो लायक ही वॉज लायक ना बारबो बसयान उलोवया म्हूण तेजेर, कित्याक म्हाका जिवा बरो दिसनाहलो म्हूण तो आदले दीस तेणें करूं ना. हांवें म्हणलें आयज करया तो करया. सो गायज थँक्यू, तुमगे जायते कमेंट येयले तेजे, जायते म्हणल्यार जायते लायक आनी जाय जाणांन व्लॉगूय चोयलो तो. आनी आमकां जाय आहलोलो चोयलोलो म्हणल्यार पावलोलो, सर्क्युलेट जालोलो सगळ्या की मॅसेज पावपाकूच जाय न्हू, हे भितर दोन फायदो ना अशें करून काळजां कितें आहा तें. सो इट्स नायस दॅट मसी स्पोक एंड आय फील प्रावड ऑफ हिम फॉर स्पिकींग, कित्याक तेणें कांय रॉंग उलयलें ना, लायक सारकें आहा तें उलयलां. एनीवेज गायज चड उलयना, मागीर आमगे तो व्लॉग असले खबरो उलोवन व्हडलो जाता. सो गायज चोयतो तुमी थिंगा मसी तुमकां दाखोवपा मेळटा तें दाखयतलो. ओके कित्याक जायतो लोकूय आसतलो आनी तुमकां चोवपाकूय मेळटलें हिंगाय आमी कितें करून प्रोटेस्ट कोत्ताय ती. ओके गोंया रावन करूं जाय म्हूण ना, ताका लागून. ओके सो गायज मास्टर मेळया. ओके मसी येता तेदोना मागीर दाखयता तुमकां. हे गायज गुड आफ्टरनून. कशाय तुमी सगळीं? समजा सगळीं बरी आहाय मो तेच भाशेन हांव अलिशा टायगर आमी बरी आहाय. आनी तुमी जाणा आसतलें गायज तुमकां सांगलोलें आयज आमगेलो प्रोटेस्ट आहा मो. सो गायज आमी वयताय प्रोटेस्टाक. ओके तुमी म्हणटले हांव आनी कोण वयता काय मो. मुज बाबू गायज हमाद आहा बट ही वोंट बी इन दीस थिंग, बट तो मुज बाबू येता सद्याक. ओके आमी बारबो वयताय घोडी तो मागीर आनी खंय वयतलो आपलें काम करपाक आनी हांव थिंगा प्रोटेस्टा आसतलो आनी हेंचो आली. ओके सो जस्ट वॉन्टेड टू से बाय टू आली आनी गायज या आमी प्रोटेस्टा. ओके बाय सी यू, टेक केअर गायज. अलिशा मातशें बरें दिसना, तेगे ब्लड प्रेशर बा मातशें हाय जालो. ओके आनी आतां तेका इवनिंगूय आतां दोतोरा बरी आहा, तेका वचपा पडटलें तेका. बट गायज म्हाका वचो मेळपाना कित्याक हांव वयता आमगेले प्रोटेस्ट आहा थिंगा गायज. ओके आनीक हमादा दाखयता तुमकां वचय हमादा आनी हांव वयताय.
ओके सो मागीर तो मुखार खंय वयतलो आनी कितें तो खबर ना बट सद्या म्हजे बाबू येता तो ओके सो गायज मेळया तुमकां दाखोवया कितें आनी कितें ओके एक्चुली म्हाका कांय खबर ना कितें जातलें आनी कितें तें थिंगा कितें करतलें तें बट आय विल ट्राय एंड शो यू गायज ओके कितें जाता आनी कितें तें ओके हांव नको गायज कितलो लोक जातलो आनी कितलो लोक येतलोय तो कित्याक न्हू थोडो लोक कामां आसता आनी थोडे ऑफ आसताय आनी कितें तें कांय खबर ना सद्याक ओके सो गायज फायनली पावले हंसलो मार्केट प्लेस सो या कोणा आनी कितें तें काम कितें म्हणटा तुमी गुड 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 तूं कशें आं हालीं घरा कोणा तें बरें ना तेगे ब्लड प्रेशर कितें हाय जाल्लो मुगो आतां थंय अपॉयंटमेंट आहा तेंकां सकाळीं गेलो ते आनी आतां परत वचपाचें पूण हाय म्हण ही सगळी हॅलो हाय ही सगळी बरे कामां वयली तेका हांव घेवन येयला सो गायज इट्स आमगेली टीम ओके हाय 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 सो गायज चोयला आसतलो तुमी जायते आमगे सबस्क्रायबर आहा हिंगा ओके आनीक सद्या हांव नको लोक खंय आहा आनी कितें तें कांय खबर ना म्हाका तुमकां मागीर दाखयता ओके काय गो हवय नायस टू मीट यू गुड ओके हॅलो दाखोवया तुमकां हाय बाबा कितें म्हणटा हय गुड मरे सो गायज चोवपा शकताय आमगेलो लोक जाला रेडी गुड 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 तुम्ही जाणात आयज हांगासर कित्याक एकठांय जाल्यात ती न्हय फकत आमीच पूण आख्खे गोंयभर आनी जे गोंयकार आख्खेच जे दुसऱ्या देशांनी आसात तितले गोंयकार आयज दुकानी पडल्यात जावं तो क्रिस्तांव हिंदू व मुसलमान खंयचे धर्माचो तो जावं पूण आमच्या काळजाक एक गांव पेटलो आमी हांगासर आमी उलो मारलो तुमकां कित्याक ह्या उतरांचेर निशेध मारूंक आयज खरेंच खुशाल दिसता तुमकां पळोवन हांव मागतां तुमचे मदें कोणाकूय तर उलोवपाक जाय जाल्यार ताणें हांगासर येवन म्हाका तुमचें नांव दिवपाक जाता कोणाच्यानी तुमच्यांनी उलोवपाक जाता हांव मागतां बाब एंड्रू हाचे लागीं माचयेर येवन दोन उतरां सांगा सगळ्यांनी बाब एंड्रू ताळयो मारच्यो सगळ्या म्हज्या दिवची आसलेल्या गोंयकार भाव भयणां माय मोगाचो येवकार आनी देव बरी सांस हांव दितां आयज हांगासर आमी एकठांय जाल्यात मुख्य कारण म्हटल्यार गौतम खट्टर हाणें एक स्टेटमेंट केल्ल्या खातीर आमी सगळीं ताचेर निशेध मारूंक आयल्यात आनी निशेध मारूंकूच जाय आमी कांय तयारी करून येवंक ना पूण जेन्ना आमी तियात्रीस म्हणटच आमी हार मागून तयारूच आसूंक जाय केन्ना कोण आपयतलो आनी कितें जाता तें सांगचें आमकां पडटात म्हाका फकत एक दोनूच उतरां उलोवंक जाय ताणें गोंयच्या साहेबाक व्हडलो अपमान केलो हांव नको तो केन्ना गोंय एक्सपोजिशनाक पावला जाल्यार गौतम काटार म्हणटा तो आनी ताणें त्या एक्सपोजिशना वयर हें पळयलां जाल्यार आमकां कांय खबर ना आनी जरी तर ताणें हें पळयलें जाल्यार असो तो स्टेटमेंट केन्नाच करचो नासलो म्हाका उगडास येता फादर पॉल मॅक्स समज ताचे वळखीचो एक बरो एक्टिविस्ट हाका एक स्टेटमेंट शिवाजीचेर केल्ल्या खातीर ताका नाकान शिको काडची पडली आनी हांव जाणा त्या प्रमाणे फादराक स्टॅच्यू ऑफ फुड्यान वचोन गुन्यांव मुक्तपणी मागूंक पडलें म्हाका दिसता अशें हांव सांगल्यार चुकचो ना देखून हांव फकत तुमच्या नांवान इतलेंच मागतां हो गौतम खट्टर म्हणटा ताका वेगळी ताबडतोब ताणें अरेस्ट करचो आनी ओल्ड गोवा हाडून साहेबाची बॉडी दाखोवची आनी तेन्ना ताका कळोंक दी ती बॉडी कोणेच खावना म्हणून ती आसा तशीच आसा आनी आपूण चुकलो ही चूक ताणें थंयसर मागची म्हणून
ही 2 उतरां म्हजी सांगून हांव ही म्हाजी धाकटुलीच उतरां हांव काबार करतां आनी दुसऱ्याक हांव आमंत्रण करतां हाचेर भासाभास करपाक. आतां मागतलो आसूं म्हजो इश्ट बाब टॉमी आफोन्सो. आमची उतरां पूण मातशी ल्हव आसतात पूण ताची उतरां म्हणजे गोडी मारतात सगळें कात सारकी उकलोन येता तसली उतरां. म्हजो इश्ट टॉमी आल्फोन्सो म्हाका कानेरपाट मोड्यान ताळयो मारच्यो. देव बरें कर इश्टायन तूं ओपोवंक मारता म्हूण जाणा कित्याक फुडल्या सगळे त्रियोनी तुका घालूंक जाय म्हण सगळ्यांनी बरी सांसली. आख्या गोंय आवाज जाल्लो आसा त्याचे वयर म्हाका चड उलोवची गरज ना. इतलें सांगता दीस पीपल टेक अस फॉर ग्रांटेड. आमी गोंयकार वी आर नॉट फॅनेटिक्स. आमकां झगडी करपाचें आमच्या रोगतानूच ना आनी दीस इज द एडवांटेज दे टेक. बट इट इज हाय टायम आमी आतां आमचो आवाज उखलूंकूच जाय आनी एकदम खुशाल भोगता कशी भोगता की गोंय जायतो आवाज जालो आसा. आनी फाल्यां पासून वास्को आय जस्ट रेड एक मिटींग आसा टू अरेस्ट कट्टार. आतां हांवें आतां कट्टाराचे भाव काडला पळय आमच्या दोळ्यांत पानां मानतात हो आहा पळय सावंत न्हू तो आमकां पिश्यान काडूंक सोदता. ही थिंग्स कट्टारा काडलो आनी आमी लोक थोंड जातले आनी विसरतले म्हूण म्हाका दिसना विसरतले. पूण कट्टाराक एरेस्ट करचे आदी हांव मागतलो आसलो मोविन गुदिनव पयलो एरेस्ट करून. कित्याक जेन्ना कट्टार उलयतालो तेन्ना मोविन फाटल्यान आसलो फायन. प्रमोद सावंत म्हणटा ना त्या वखदार ताका आतां येवंक ना ताका स्टॉप करून. बट आफ्टर दॅट मोविनान स्पीच केल्या आनी मोविनान म्हणटा भैया बहन तुमने जो बोला ठीक बोला. हमको ये पहले का लीडर हमारा पार्टी में हमको गलत रास्ता सिखाया. अभी ये ठीक करने का है. तुका काँग्रेसीन तुका बालदीन दिलो तुझ्या मायंड पायन तुका बालदीन दिला काँग्रेसी लिडरांनी दिवना. आनी काँग्रेसाच्या लिडरान तुका हाताक धरून गोंयच्या साहेबाच्या फेस्ताक व्हरूंक ना तुका तुज्या मायंड पायन गेलो. आनी तूं आतां म्हणटा काँग्रेस लिडर्सने रस्ता दिका आनी दिस इडियट दुगोर तो सगळे ताका दुगोरच म्हणटा सो मेनी डर्टी थिंग्स कमिंग ऑन हिम आनी ही डिजर्व्स दॅट. दुसऱ्या दिसा तो हात धुयता दॅट वॉज व्हेरी बॅड. आय से फर्स्ट अरेस्ट मोविन गुदिनव. दॅट इज वॉट बिकॉज ही इज अ क्रिश्चियन. हो तो गांठी येयला ताका कांयच खबर ताका कोणें तो शिकयलो ताणें म्हणटा म्हणून आमी खंय बता रावता. He said that somebody has told him to say that. But Movin is a Goan. He is a Christian. हर एक क्रिस्तांव न्हू तो हिंदू. तो हिंदू पूण तो हिंदू लोकांक पिश्यान काडटा. पुडये घालून हे घालून लोकांक पिश्यान काडटा फॉर देयर वोट्स. And this game he is playing. कितलो तेंप करतलो. But one thing, this movement has to go on. एक मीटिंग न्हू आनी 4 मिटिंगे पासून करया. Till Gautam Khattar and Movin Gudinev is per se arrested. They were good. म्हाका दिसता हाचेर ह्या टॉपिकाचेर सगळ्यांकूच आख्याच गोंयकारांक दूख जालेली आसा. आतां येता तुमच्या मुखार बाय आंतोनेट फेर्नांदीस गोंया गांवांत वास्को पूण रावता फॅमिलीन मागता. बाय आंतोनेट फेर्नांदीस आनी येवन आपली 2 उतरां सांगून सगळ्यांनीच मोठ्यान ताळयो दिली. आयज हांव फॅमिलीसान हांगा आयलां कित्याक हांव चड दुखलां म्हणून. हांव गांवांत वास्कोचें आनी आमच्या गांवांत येदो व्हडलो आवाज जाता तो चोवन हांव चड दुखलां. आनी आमच्या गोंयच्या साहेबाक आमच्या वास्कोच्या गांवांत मोडलां म्हणून हांव चड दुखलां. आनी आयज तर हांव गोंया आसलोलें जाल्यार हांव खंयच वचनासतना रावचें नासलें. खंय वचोंक पडटा तितले जाग्याचेर हांव वयता आसलें. आमच्या गोंयच्या साहेबाक न्हीद नाका कित्याक तो सत तेणें आमकां राखलां. आयज आमचें गोंय सांबाळलां आमी ताका लागून आयज आमी इतलीं मोडां इतलीं वायट आमच्या खंयच्या गांवांनी जाला पूण आमी आजून गोंया आसलोल्यांक देव सायबा सान फ्रांसिसान आमकां सांबाळलां. आमी ल्हानपणी सान देव सान फ्रांसिसाचें शिकवण घेयत येयलोलीं आसात आनी
अशें कितें आयकोपाक आमकां चड दुखता आनी हांव सगल्या लागीं मागता हांव म्हाका जायतें उलोवंक दिसता पूण हांव नोको कशें उलोवचें तें पूण आमी सगल्या गोंयकारान लंडनाक खूंय आसा तितल्यानूय आमकां नीत मेवले बगर आमी ओगी रावची न्हय जात तितल्या लोकांनी भायर सरचें आनी आमच्या रायटाक आमच्या गोंय साहेबाक लागून आमी उबी रावची. थँक्यू. जशें बाय आदोन आतां सांगलां ही खऱ्यांनीच एक दुखाची गजाल आमकां सगल्याक आमच्या भाग्यवंताचेर ह्या मनशांनी अटॅक केल्लो आसा. ताका वायट उतरांनी ताका पाचारलेलो आसा. आमी केन्ना इमॅजीन पासून करपाक शकनात की आमच्या साताचेर हे येवन असले विश वखपाक शकतात म्हणून. हें सगलें क्रिएटेड, हें सगलें आमचे मदें दुस्फोट घालपा खातीर क्रिएटेड हें म्हणून समजून येता. हांवें जायते व्हिडियो केल्यात ह्या इशूचेर, तुमी जायते जाणांनी पळयले आसतले. म्हाका सांगपाक जाय त्या कट्टराक, तूं आमच्या साता बद्दल इतलें तूं म्हणटा न्हू की आपूण हें जाणा तें जाणा, आपल्याक कोणें तरी सांगलां म्हणून. हाजे पयलीं ताचो एक व्हिडियो येयल्लो जाचेर ताणें जायते वायट आमच्या साताचेर उलयलां. ताका कोणें तरी सांगलां म्हणून तो उलयला अशें कांय ना, तो ऑलरेडी जाणा. आनी हेच उलोवपाक लागून कित्याक कोणें तरी ताचो पयलींचो व्हिडियो पळयला आमच्या साताचेर उलयलोलो आनी तेच उलोवपाक ताका हांगा हाडला. आतांच एक व्हिडियो हे जाला, व्हायरल जाला. 51,000 हुंय ताका पे करून हेंच्यांनी स्पेशली इनवायट केला हें सगळें उलोवपाक. हे फकत आमच्या क्रिस्तांवांचे भितर, हिंदूंचे भितर आनी जे मुस्लीम भाव गोंयकार म्हणून आमी एकठांय रावतात ते तांकां पळोवपाक जायना. आनी आमचे मदें ते दुस्फोट घालपाक सोदतात. मणिपूर आनी दुसऱ्या स्टेटांनी जें घडटा तें तांकां गोंयांत करपाक जाय. सनातनी म्हणटात ते म्हणटात आमच्या पुर्वजांक पोर्चुगेजांनी बाटयले, आतां पोर्चुगीज गोंयांत आसात. आमी क्रिस्तांव, हिंदू, मुस्लीम आमी गोंयांत आसात, रायट. आमकां बाटयली. आतां तूं एकलेय क्रिस्तांवाक विचार तांकां पोत्ती सनातनी जावपाक जाय काय म्हणून, फकत मोविनाक सोडून. मोविन ऑलरेडी सांगला 99% वायज 100% सनातनी जाला. जाल्यार आमकां क्रिस्तांवाक विचार आमकां जावपाक जाय काय म्हणून पोत्ते सनातनी न्हू. आमकां तो बावाड सान फ्रांसीस शावेरान दिला आनी तो बावाड आमी केन्नाच विसरपाक शकनात. तूं आमकां मार काड कितेंय कर तूं आमकां गोंयकाराच्या काळजांनी सान फ्रांसीस सदांच आसतलो. आनी जेन्ना तुमी सान फ्रांसिस्काचेर बोटां कोत्तली आमी गोंयकार वी वील बी आउट टू डिफेंड हीम. आयज म्हाका सांगपाक लॉस दिसता की आमचो एक क्रिस्तांव भाव तांचे स्टेजीचेर बसलोलो आनी ती स्टेज शेअर करतालो जाल्यार ताका गट्स जाले नाय. त्या मवीन गुदिनोक ताका गट्स जाले नाय. त्याच वेळार उठून हांव आशिल्लें जाल्यार ताचेर एक फाट करून तापट मारून ताका थिंगाच तोड करपाचें. आनी त्याच टायमार ताका आमी CM जायते उलयता आमी गोंयांत डिजामनी आमकां नाका, हें नाका तें नाका. त्या वेळार ताका कित्याक अरेस्ट करूंक ना. वेलिंगकरान जेन्ना उलयलोले गोंयच्या सायबाचेर ताका कोणें गोलीर लिपोवन दवरलेलो, CMान दवरलेलो. CMाच्या घरान आसलोलो तो. हांव सांगता आयज हो स्टेटमेंट कोत्ता स्ट्रेट, कितें जाता तें करूं न्ही CMाक, पूण तो CMाच्या घरान ताका दवरलेलो. वेलिंगकर ताका मेळोना आनी तुमकां दिसता की ताका कट्टर मेळटलो म्हणून. कट्टराक तांच्यानी खंयचे गोलीन घेतलो कोण जाणा. आतांच सांगला तेजे भाशेन ताच्या भावाक अरेस्ट करून हाडला. कितें करतले? ताच्या भावाक अरेस्ट करून हाडला तो. गोंयकारांचो तुमी फायदो घेतात आनी अदीक करून आमी क्रिस्ती, आमी भावार्थान जियेतात. आमी केन्ना तुमच्या रिलिजनाचेर टिका केल्या?
आमचे इगोज मातीन केन्ना तुमच्या रिलिजनाचेर टिका केल्या ना, रायट? आमकां समजतात वी आर पीस लवींग पीपल. आमी एकवटान जेवपाक आमचो धर्मूच पयलीं शिकयता आमकां की मोगान जियेयात म्हणून. तुज्या पेल्याचो मोग करून आमचो धर्म शिकयता. पेलो म्हणल्यार कोण? म्हाजो पेलो एक क्रिस्तांवूय जावपाक शकता, एक हिंदूय जावपाक शकता, एक मुस्लिमूय जावपाक शकता. म्हाज्या शेजाऱ्याक कोणूय आसा तो म्हजो पेलो, रायट? आमच्या शेजाऱ्याच्या घरान कोणूय जर मेलो, हेज्यावन व्हडलें एग्जाम्पल ना, आमकां सगळ्यांक दूख जाता. तशेंच हांव म्हणटा, तेका लागून हांव म्हणटा आमच्या गोंयांत क्रिस्तांव, हिंदू आनी मुसलमान रावनात. आमच्या गोंयांत रावता ते गोंयकार. आमी सगळीं गोंयकार म्हणून रावतात थिंगा. आनी आयज म्हाका अभिमान भोगता की आमचेर हो प्रसंग, क्रिस्तांवाचेर हो प्रसंग जेन्ना येयला तेन्ना जायते आमच्या हिंदू भावांनी ह्या कट्टराचेर FIR फायल केल्या. हांव आमच्या गव्हर्मेंटाक सांगता, कट्टर बिट्टर आमकां कोण नाका. जशें फुडें सर तुमी सांगलें आमकां कट्टर बिट्टर कोण नाका. ह्या वेळार आमकां जाय मॉविन गुदिनोक अरेस्ट करात. मॉविन गुदिनोक अरेस्ट केल्लो जाय आयज आमकां. कित्याक ही इज द मेन कल्प्रीट. ज्या मनशाक ताकद जाली ना, हिम्मत जाली ना, त्या मनशाक तिगा शटअप करपाक, जाल्यार आमी गोंयकार मागतात आयज. आनी UKंतल्यान हो आमचो आवाज CYMA पर्यंत पाठयतात. आयच्या आयज मॉविन गुदिनोक पयलीं अरेस्ट कर. आनी ताचे बरोबर कोण आसलेले ते म्हाका पडोंक ना. पूण म्हाका पडलो कित्याक मॉविन गुदिनोक आपले क्रिस्तांव 100%. जशें हांवें सांगलें की तो आपल्याक ऑलरेडी सनातनी म्हणटा, नो प्रॉब्लम. तूं डान्स कर, तूं फुगड्यो घाल, कितेंय कर, तूं आमकां पडोंक ना. आमी तुजेर केन्ना ऑब्जेक्शनूय हाडूंक ना. तूं नाच, कितेंय कर. पूण आमच्या साताचेर, आमच्या भागिवंताचेर कोणेय जर टिका केली, या आमच्या गोंयचेर कोंकणी भाशेचेर पासून कोणेय जर टिका केली जाल्यार आमी गोंयकार खंयच्याय कोणशाक आसूं आमी जेरूर उठतली, जेरूर उबी रावतली. आनी आमचो आवाज खूंय पावोंक जाय थंय पावयतली. आनी गरज पडली जाल्यार आमी गोंया पासून येवन तुमकां दाखयतली की आमी निजाचे गोंयकार म्हणून. थँक्यू व्हेरी मच. आमचो भाव रिचर्ड फर्नांडीस गोंया गांवांत मांदूर रावता हांसलो. सगळ्यांनीच मोठ्यान ताळयो जावं. देव बरो दीस दिवं सगळे भाव भयणांक. आयज ही खबर आयकताच कालच्या दिसा म्हज्या दोळ्यांतल्यान तुका व्हांवली. कित्याक 12 वर्सां ह्या सांताच्या सांगाताक हांवें वावर केला. सांताच्या सांगाताक म्हणल्यार एक वॉलंटियर कसो हांव वावुरतालो. जेन्ना ही उतरां हांवें आयकली म्हज्या दोळ्यांतल्यान तुका व्हांवली. कित्याक ताणें आख्खो संवसार सोडून तो आमच्या गोंयांत येवन रावला. जेजूचो मोग आमकां दिवपाक ह्या मनशांनी ताका कसो पळय उलयलो. हांव त्या मनशाच्या वयर वाड कांय उलयना, पूण ती जेजूची उतरां बाबा ताका बोगूस तो नको, तो कितें करता तो. पूण जे मनीस जाणा आसले पूण ते वगी रावले. जेन्ना जेजू खुर्सार मारतात तेन्ना त्याच वेळार तशेंच घडलें. जे जाणा आसले जेजू कोण तो, तेरी पूण ताका खुर्सार मारतात तेन्ना वगी रावले. तेच पडी आमी म्हणपाचें. पूण नीत आसा, सरकार आसा, सरकारान जी पावलां मारूंक जाय ती मारूंक जाय. आमकां दूख भोगलें देखून आमी एकठांय जाले. पूण सरकारा फाटीन हें सगळें करूंक जाय. हें करूंक आमची मागणी सरकारा लागली. सरकारान जाता ती बेगल्यान ही नीत करून आमकां दिवंक जाय. जी आमची काळजां दुखल्यांत ती आमकां शांतान समाधान करूंक. हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान आमी गोंयांत आमच्या मोगान रावताले,
कितें जालें कोणाक तरी नोसाय जाता आनी ही नोसाय जाता ते प्रमाणे पळोवंक गेल्यार 2027 वर्साची दिसता. नोसाय एक कडेन आमचे कशें म्हणया होरपता एक कडेन पूण होरपिता एक कडेन तेंच होरपप आतां कमेच जाला. पूण आमी देवाचेर भाळ दवरून रावूं हे भाशेन जाता ते प्रमाणे दिसता हे 2027 वर्साची परपणी म्हणून देवा कडेन मागोया आनी सांत फ्रांसीस जावेरा कडेन आमचे खातीर सदांच विनंती करतलो कितें बरें तें करूंक तेंच करूंक आमकां देवाचो आदार आनी बोड आमकां मागोया. उत्साह मोठ जावचें न्हय पूण जेजून शिकयलीं तींच उतरां बापा ताका बगोस ते कितें करतात तें आमी नाका. देव बरें करूं. आतां मागता आमचे आनीक तियात्रिस्ट बाय फेल्सी मागता तुज्या लागीं हांगासर येवन आमचे गोंयच्या सायबाचेर थोडीशीं उतरां म्हणून सगळ्यांनीच मोठ्यान ताळयो जावन दी. देव बरें करूं. देव बरी सांज जावन येता हांगासर सगळे हाजीर आसलेले म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांक खरेंच आमी सगळीं दुखवलेलीं आसात. कित्याक हे सेंट फ्रांसीस झेवियर आमचो गोंयचो सायब आमचो गोंयचो पाय जेन्ना हांवें हाचे वयर हें भाशण आयकलें तेन्ना म्हजें काळीज दुखलें रडलें. तेच परी आमचे सगळे गोंयकार भाव भयणांचेर हांव जाणा काळीज दुखलां आनी रडलां म्हणून. कित्याक असली वीक हो कोण गटर हांव नको तो येवन कांय नको आसतना आमच्या गोंयच्या पांयचे वयर उलयलो देखून. आनी हांव सजमतां हे आमच्या बायलेनान सगळें सांगलां. हांव सजमतां आमी सगळीं एकवटान रावतलीं हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव आनीक हाका न्हीद मेवले बगून आमी ओगी रावची ना. हीच दोन उतरां म्हणून हांव म्हजे भाशेन सोंपयतां. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आतां मागता बाय पेमला रॉड्रिगीस हाच्या लागीं माचेर येवन दोन उतरां उलोवंक सगळ्यांनीच ताळयो जावन दी बाय पेमला रॉड्रिगीस. Good evening, everybody, and I'd like to thank all of you who are present here because आयज आमी येयला म्हाका लागून न्हू, पिटराक लागून न्हू, एल्विसाक लागून न्हू, आमच्या ह्या गोंयच्या सायबाक लागून. So thank you so much for coming out in such large numbers. I always say this, there are two things that get our Goans out in this weather, in this country. One is the work and one is our faith. And today our faith has been attacked. Yes? Yeah? Ani आवाज जायनी, it's all recorded. Yes? We are hurt. आमचो आवाज पावनी. Come on, say, we are hurt. We are frustrated. This is not the way our religion should be treated. This guy, Gautam Khattar, this is not the first time. It's not that he didn't know what he was talking. It's not that the organizers didn't know his history. If you see his previous Instagram post, he has been talking about our Jesuit institutions, which are in the name of Saint Francis Xavier. So what I want to say, very, very short and sweet to all of you, it is good that we are making our anger so visible everywhere. But we need action. We need to make the Goa government understand that even though we are not in Goa, we carry Goa with us wherever we are. Am I right? Yes, we do. Yes. So I want all of you to listen to me very carefully. I understand there are people who have come not only from Hounslow but from Wembley and Swindon and other places in and around. Yeah? We are celebrating the feast of our Saint Francis Xavier in the UK Parliament. We did it in 2023, we did it last year as well. Some of you present here have also been a part of those celebrations. We respect him. He is right there for us. And you cannot not. Just imagine if we had said something like this to any of their warriors or anything, they would have burned Goa right now. And what are we doing? As lay people, we are meeting, we are video kartat, we are protesting, but where is our leadership? We lack a strong political and spiritual leadership
here in UK as well as in Goa. We have our MLAs hunche ton geun they come to UK for networking and for our functions as chief guests. Where are you today? Where are you today? You're coming for Goan cultural events here. You're coming to meet the UK Goans here. The Goan tourism ministers promoting Goa in central London. Where are you today? So what I'm going to do, and I'm asking all of y'all, I think Peter is going to, he's going to send around, we'll do a signed petition. So this is what I have in mind. Please, we are going to make a petition, Peter and Elvis, since you all are the organizers of this evening. Please sign that petition. What I am going to do, currently I'm not in power, okay, but still I know I can do it. This is the protocol that I can follow and I will make sure it happens. I am going to submit this petition. Hounslow has 3 Labour MPs and they are in power currently in the administration. I am going to submit the petition to the MPs. The MP can submit a petition saying that the community, the Goan community in Hounslow is hurt and they are frustrated because of these hurtful remarks made against their religion. They will write to the Indian High Commission here in UK. Once an MP submits a petition like this to the Indian High Commission in UK, they have to raise it to Delhi. And Delhi has to get accountability from the state government. So this is the best that I think I can do to get some accountability and to let the Goa government know that even though we are in UK, inga san bosun dekun ami tinga pressure galung jata. Hoy ke na? Yeah? Let's do that. And I urge through your channel again, Amso Vado and Feristin, not just I can do this in Hounslow. Please speak to your MPs in Reading, in Wembley, in Swindon. Let all your MPs also write on behalf of wherever we have a strong Goan community. Let them all write to the Indian High Commission here based in UK so they can then put pressure in Delhi and Delhi can ask accountability from the Goan government. Yeah, let's do that today. Please make sure you guys all sign so we can submit the petition. Thank you very much. And before I go, ते गौतम कट्टरा कहता त्या लैंग्वेज इन, ओके, ये नया गोवा है, घर में घुसेगा भी और मारेगा भी, या समझ ले तू. थँक यू. तुमच्या सगळ्यांचो वळखीचो एक तियात्रिस्ट बाब बंटी वास सगळ्यांनीच मोठ्यान ताळयो जावंक. म्हज्या मोगाच्या गोंयकारांनो, सगळ्यांक तुमकां येवकार. पयले सुवातेर हांव व्हडलो स्पिकर न्हय, पण जें कितें हांवें उलोवचें आसलें तें हांवें फाटीं उलयल्लो. आयज तुमी आमचे जाणार जे आसात तांणी सगळें उलयलां तें आयकलां. हांव तांचेच उद्देशें शिकोवन आयज उलयतां. जेन्ना फाटले फावटी गोंयच्या सायबाचेर हो जाणटो उलयलोलो, तो व्हडलो जाणार तो, पूण ताका म्हणचें पडटा जाणटो म्हणून, तो उलयलोलो आनी तेन्ना आमी असोच आवाज उठयलोलो आनी सगळे आयलेले आमचे गोंयकार. आमी जशें म्हणटात, जर तर आमचेच गोंयचे आमच्याच साताक वळखूंक नको जाल्यार भायले आनी कशे वळखतले. तेन्ना आवाज उठयलोलो तेन्ना ताणें कितें केलें. आनी ह्या मुद्द्याचेर हांव CMाक अकाउंटेबल दवरता. कित्याक त्या वेळार जरी तर वेलिंगकरान आमची कम्युनल हार्मोनी डिसरप्ट केल्या म्हणून वेलिंगकराक CMान बरी सजा दिलेली जाल्यार आयज भायलो येवन आमचे गोंयच्या साताचेर उलोवंक पावचो नासलो. सारकें आमीच ह्या चोरांक वाट दाखयल्या आनी ते चोर येयले आनी गोंय काबार करूंक ते आतां सोदतात. आतां हांव मागतलो आसलो आनीक फुडें उलोवचे आदीं आमी दाखोवंक जाय. UKच्या आमी देसान आसा, पूण आमी दाखोवंक जाय हांगासरूय आमचो एक गोट आसा म्हणून. आमच्या सांगाताक बाय शकिला आसा. मागता बाय शकिला ताय मातशेर येवं.
तेच परी आमचे मदें जायते हिंदू भावूय आसतले, जशे आमचो सोमेश आसा आनी जायते आसतले. शकिला धर्मान मुसलमान जाय पण ते काळजान गोंयकार. आज ते आमच्या सांगाताक हांगासर आसा कित्याक गोंयकार पण दाखोवपाक, धर्मा मध्ये भेदभाव करूंक न्हय. तर शकिला बाय, हांव म्हजें उलोवच्या आदीं हांव मागतलो तुजे थंय, तूं आमच्या गोंयच्या सापाक त्या कट्टारावन चड वखदां आसतलें, कित्याक ताका मातशें सोजमोणी ना, ताका पयशे दिवन हाडला. आयजूच एक न्यूज पावला 51,000 रुपीजांक ताणें आमच्या गोंयच्या साहेबाक विकला. तर शकिला बाय, मागतलो तुवें 2 उतरां उलोवचीं म्हणून. देव बरें करूं बंटी. गूड इवनिंग. सोमेस्तांक खुशाल बरीत सावंज आवडेता अशें आमी सदांच म्हणटा, पूण आयज हिंगा सगळे जाण तुमी रागाच्या बारांत येयलेले आहा, ताका लागून तुमकांय बी देवा कडल्यान शांतिकाय, कित्याक जें कितें करता तें आमी शांतिकायेन करपाची गरज आसा. पूण तशेंच आतांच पेमला बाय कोणें तरी तें म्हटलां तें उदकान, आमी सगळ्यांनी दाखोवपाक जाय की आमचो UK सावन आवाज जो आसा तो गोंया पासून आमी पावोवपाचे आसा. ते मागीर खंयचे स्टेप जावं, दर एकलो आपल्या परेन कितें कितें करता, कोण कोण रिल्स घालता, कोण कोण पोस्ट फॉरवर्ड करता, कोण कोण खूब कितें करता. हिंगा तिणें आतां सांगलां आमी सगळ्यांनी UK कितें करून सायन घेवपाचें आहा, मागीर MP कडेन करपाचें आहा. हे सगळें करून आमी फकत आमची एकचूरपणां जें आसा, सगळे एकवटान जे आमी रावता तेंच आमी हिंगा दाखोवपाचें आसा. फकत हांव हिंगा येयलां तें दाखोवपाक गोंय शांतिकायेचें आनी एकवटाचें, आनी आमी सगळीं गोंयांत एकवटान रावता, जावं तो मागीर क्रिस्तांव, हिंदू, मुस्लीम, सीख सगळे जावं. आनी हेच एकवटपण दाखोवपाक एक्चुली हांव हिंगा पर येयल्लें आहा. हांव नकळो आसलें, म्हाका हिंगा कोण उलोवपाची संद दितले म्हणून. आनी श्याम फ्रांसीस साहेबाक तर आमी सगळे जाण ताचो भावार्थ, सगळ्यांक संवसारान, आख्ख्या संवसारान ताचो भावार्थ आहा. आमकां ल्हानपणासान ताच्यो गजाली, ताचे मिराकल सांगलेले आहा. रोमान ताचो हात आहा, ताणें सिग्नेचर मारलेली आहा कूड नासतना, हें आमकां खबर आहा. गोंयच्या साहेबान कितले मिलाग्र केल्या ते आमकां सगळें खबर आहा. गोंयांत कितलें कितें जावंक ना, पूण आमचें गोंय फकत चालवार आहा म्हणटा ते आमचे साफ फ्रांसीस साहेब गोंयचे साहेबाक लागूनच. आनी म्हाका जाल्यार दिसता आयज ह्या बॅनराचेर गोंयचे साहेबाच्या सांगातान हेजें नांव आसूंक नाका आसलें, कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आहा एक्चुली कोण तो आनी तो गटर. हांव तेजें आयज नांवूय घेवचें ना, कित्याक हांवें सगळें म्हज्या पोस्टान ताका गटर का किडाच घातला. फकत ताका गटर का किडाच आमी म्हणूंक शकता. तेचें नांव पासून म्हाका घेवपाचें नाका, कित्याक आमी ताका नांव घेवन घेवन ताका आमी व्हायरल केला. तो इन्फ्लुएन्सर, तेचे पयलीं तेच्या पोस्टान तेणें ऑलरेडी सगळी हे आमच्या गोंय साफ फ्रांसीस साहेबाचेर उलयलेलें आहा. ताका खबर कांय नासली अशें ना, ताका सगळें खबर आसतना तो ह्या माचयेर येवन परत तो उलयला आनी तो म्हटला. आनी आमचे जे ऑर्गनायझर आहा तेंच्यांनी फकत आपली चूक मानून घेवंक जाय आसली आनी ताका पनिशमेंट दिवंक जाय आसलो. तांची चूक जाता की तांच्यांनी आजून चूक मानूंक ना आनी तेजेर ते आजून तेजेर ते रिप्लाय करीत आहा हें चुकीचें जावंक ना म्हणून. पूण आमकां गरज आसा की सगळ्यांनी आवाज उठोवपाचो, तेजी चूक दाखोवन दिवपाची आनी ताका पनिशमेंट करूंकूच जाय, ताका पनिशमेंट दिवपाकूच जाय. कित्याक जाल्यार अशें ताका एकट्याक जर सोडलो, आदी सोडला तशें जाल्यार हय पयलीं सोडला तांकां सोडलो, एकाय सोडलो जाल्यार फुडें अशें सगळे जाण येतले गोंयांत. आनी गोंयकाराकूच न्हू, गोंयच्या आमच्या साहेबाक जशें सांगलां तशें आमच्या गोंयाक येवन गोंयकाराक मागीर अशें करतले. ताका लागून सगळ्यांनी आमी तुमी हिंगा जमले तेंच्यांनी आवाज उठोवपाची गरज आसा. साफ फ्रांसीस शावियाराच्या हेका लागून आयज आमी हिंगा येयला, डिस्टर्ब जाल्ली आसा, तर हो राग तुमी दाखोवपाचो आहा. हो राग आमी सगळीं आपापल्या परीन काडया, पूण शांतिकायेन काडया. कांय हिंगा मस्ती करपाची ना, पयलीं सांगलां तशें पॉलिटिकल कांय उलोवपाचें ना, कित्याक एक एक शब्द जो आसा तो आमचो धरता मागीर, कळ्ळें. ताका तशें स्टॉप करूंक जावंक ना, तशें आमकांय स्टॉप करूंक जायना न्हू कोण कितें उलयता तें. ताका लागून आमी सगळे बरे भशेन, पूण आमी एक एक करून स्टेप फुडें काडून करपाची गरज आसा. सगळीं आमच्या म्हाका दिसता सगळीं तुमी एकठांय आहा हें करपाक, रायट. जाल्यार हो आवाज तुमचो असोच उठोवपाची गरज आहा. शांती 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 चड जाली, नाव इनफ इज इनफ म्हणटा तशें आमी सगळ्यांनी हिंगा कितें तरी एक्शन घेवपाची गरज आसा. आनी कट्टर
जो आहा तो गटर ताका पनिशमेंट जायच मागीर ते मिनिस्टरांचे तुमकां खबरूच आसा ते कशे ना कशे सुट्टात पूण एका जर ह्यास मेवली जाल्यार जो आम आदमी जो येता आनी कोणूय कितेंय उलोवन वयता ते आमी सोंसून घेवची ना हेच सांगपाक ही 2 उतरां म्हाजी हांव एक्चुली काय सांगपाक येवंक नासले फकत एकवट गोंयचो आनी आमी सगळे गोंयांत हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव मेळून रावतात हेच दाखोवपाक हिंगा येयल्ले ह्या प्रोग्रामाक इतल्या व्हडा संख्येन तुमी येयल्या आनीक व्हडा संख्येन येवपाची गरज आसली पूण कांय नजो जशें सांगलां तशें आपआपल्या वाट्यान आमी हातूंत सहभाग दिवया आमचो देव बरें करूं देव बरें करूं शकिला बाय आतां हांव म्हजें उलयतां दिसता न्हू होच मुद्दो न्हय हो मुद्दो जालो ताची सर्च सुरू जाली तशीच वेलिंगराची सर्च सुरू जालेली पूण तो हांव मेळोंक ना जशें लिना बायन सांगलां ताका लिपोवन दवरलो आतां होवूय मेळचो ना बेगीन हो बेगीन मेळचो ना मेळलो जाल्यार पासून कांयच जावचें ना बरें रोखडोच सुट्टलो कांयच जावचें ना रोखडोच सुट्टलो पूण एक सांगूंक सोदता ह्या सगळ्या घोटाळ्या मध्ये हातून दिसून येता आमचो गोंयचो सरकार सारके तरेन चलोना म्हणून दुसऱ्या दिसाक येवन तुमी जेन्ना म्हणटात तुमी एक मेसेज पास करतात की बाबा आमकां खबरूच आसोंक ना तो तशें उलयतलो म्हणून तुमकां खबर नासली जाल्यार जशें हांवें म्हज्या व्हिडियोन म्हणलां तूं एक निजाचो गोंयकार फाटल्यान बसून आयकता तो आमच्या सांताचेर उलयता आनी तुका हिंदी बेस बरी सोजमोता जाल्यार तुवें उठोन त्या वक्तार ताका आडावंक कित्याक ना तूं जरी तर गोंयकारां मदें तूं एक मिनिस्टर तूं गोंयचो क्रिस्तांव मिनिस्टर म्हणून तूं थंयसर आसलोलो हांव जाल्यार मागता सीएमाताय जरी तर तुजे कट्टराचेर एक्शन घेवंक जायना ताचेर घेवचे पयलें हे 3 जाण जे फाटल्यान बसून आसलेले जाणी आमची गोवन हार्मनी बिबाडटा ती जावन दी म्हणून थंयसर रोगीच बसून रावले तांकां तुवें पयलें रिजायन दिवंक लावचें पडटलें सारकें कित्याक त्या फाटल्यान बसून रावन कसलोच फायदो ना जरी तर गोंयच्या सांताचेर कोणूच उलयता जाल्यार तुमी मुखार सरचे ना जाल्यार कोण सोदतलो तुमच्या हातांनी गोंय दिलां हे 40 जाणांनी गोंय राखोवंक जाय आसलें तुमी राखचे बोलते तुमी विकून दितात आनी वेल्यान तुमी क्लॅरिफिकेशन दितात जशें टॉमी बाबांनी सांगलां क्लॅरिफिकेशन दितात तुमी हे सगळे आदल्या गव्हर्मेंटान केलां अरे बाबा तुमची ह्यो स्टोरी आयकत आसात आमी तुमी फकत आदलो गव्हर्मेंट म्हणूनच उरले पूण तुमी कितें केलां तें अजुनूय तुमी दाखोवंक ना त्या उपरांत रोखडेच दुसऱ्या दिसाक तुमकां दिसून येता वुमन्स रिजर्वेशन बिल हाका लागून रस्त्यार बायलो आयल्यो अरे बाबा रस्त्यार बायलो आयलो म्हणून कांयच ना तांच्या लागीं एका रिपोर्टरान प्रश्न विचारलो तुमी हे कित्याक कोत्तात तुमच्या लागीं आन्सर ना सगळींच धांवतात रिपोर्टर बाबडो फाटल्यान धांवता सगळींच धांवतात आनी आमचो सीएमूय धांवता तुमच्या लागीं आन्सर ना जाल्यार तुमी थंयसर रस्त्यार येतात आनी लोकांक ट्रॅफिक बंद करून कित्याक कास्तीक कोत्तात तुमकां गरजूच ना पयले सुवातेर त्या वुमन्स बिलाक लागून झगडटात ती आयज गोंयांत येदो व्हडलो बोबाव जालो सांगेच्या गांवांत 30 वयर चेडवांचेर रेप जालो आनी तांचे व्हिडियोज व्हायरल जाले म्हणून तो एक भुरगो ताका तुमी धरून हाडलो केस सीबीआयन दिली जाल्यार ताचे उपरांत ताका बेल दिवन सोडलो आयज तो रेप जालोलो रेप करून भोंवतलो मनीस सुसेगाद हर रात भोंवता जाल्यार वुमन्स ही जी रस्त्यार आयलेली ती बायलो त्या वक्तार कित्याक भायर सरोंक ना ताका बेल दिवची न्हय म्हणून सांगूंक तुमकां वुमन्स रिजर्वेशन जाय सारकें जाय ना न्हय पूण जरी तर तुमी असल्या मुद्द्याचेर उलयत जाल्यारूच तुमकां वुमन्स रिजर्वेशन मेळटलें तुमी बायलांच्याच हक्काक लागून झगडोंक सोदिनात जाल्यार तुमी खंयच्या तोंडान मागतात आनी त्या टायमार जेन्ना त्या ग्रुपा मदें 3 मिनिस्टरांच्यो बायलो आसल्यो सीएम त्या वक्तार कारापूरच्या बायलांक सोडून तांच्या बायलां मेरेन रोखडोच पावलो तांकां एड्रेस करूंक सीएम थंयसर कारापुरा बसून हा तांच्या बायलांक वचोन थंयसर मेळोंक ना येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता तांकां पडोंक ना पूण हे बील तांकां जाय आनी आपल्यो बायलो वतान करपतात म्हणून तो धांवून आयलो थंयसर आपले एड्रेस करूंक तांकां आनी तांकां कोण पळयतलो आयज हांव हें कांयच उलोवचो ना पूण म्हजो मुद्दो इतलोच कोंकणी आमची मायभास
हे कोंकणी माय भाशेक जरी तर सीएम खरेंच गोंयकाराचो गोंयचे पासो झुजपाचो आनी गोंयकारां लागून कितें बरें तें करपाचो जाल्यार हें ताणें करचें. कोंकणी माय भाशेक ताणें स्पेशल स्टेटस दिवची, कित्याक आमी झगडोन झुजोन मेले. कोंकणी वयर आनी खंयची भास आमच्या गोंयांत जावंक जायना, कित्याक आमची आयडेंटिटी भायल्या तेरांपासून आमी उलयता आसतना कोणूच विचारता तुमची भास बरीच, खंयची ती? कोंकणी म्हटल्यार आमी सांगतात आमी गोंयकार, आमची भास कोंकणी म्हणून, आनी ताचेरूच आमची गोंयकाराची आयडेंटिटी थारलेली आसा. कोंकणी भाशेक पयलीं तुमी स्पेशल स्टेटस दिवची. दुसरें, हो खट्टार कोण म्हणटात ताका जाता तितले बेगीन धरचो, हाडचो आनी ताचेर कडक सजा लायची. आनी हाकाय असोच सोडलो जाल्यार फाल्यां 10 जाण कट्टार उठटले आनी अशेंच आमच्या गोंयच्या साहेबाक आमच्या धर्माचेर आनीक वायट उलयत रावतले. तिसरें, म्हजें मागणें म्हटल्यार सीएम आतां ही आमची गोंयकाराची भावना आमी तुमच्या मुखार दवरतात. सीएम आमचे तुवें आयकोंक जाय, कित्याक तूंच गोंय चलयता, तुज्यान जाता जाल्यार हें तिसरें म्हजें आयक. जो रेप केसीस जातात आनी आतां जी केस चलता त्या भुरग्याक तुवें कडक सजा दिवंक जाय. नाजर जशें सांगलां आयज कट्टारा भाशेन 10 जाण उबे जातले आनी आमचे गोंयचे पाड घालतले, तशेंच ह्या भुरग्याचे भाशेन आनी 10 जातले आनी आमच्या बायलां चेडवांचेर रेप करीत रावतले. आनी तूं असोच तांकां सोडीत रावलो जाल्यार फुडार आमचो पाड जातलो आनी आमकां यूपी भाशेन देश जावंक आमकां नाका. आमचें माणकुलेशें गोंय हे 40 जाणांच्यान जरी तर हे धाकटेशें गोंय चलोवंक जायना जाल्यार अरे बाबा तुमी कित्याक आसात? हे देव व्हडले स्टेट चलयतात मरे, ते कशेंय चलयतात, चोरून खावन चलयतात. तुमच्यांनी आमची धाकली स्टेट चलोवंक जायना. आनी चवथें म्हटल्यार हांव सांगूंक सोदता ते भाशेन ही मागणी तुवें आयकुची. आनी चवथें मागणें म्हजें, हे तेगाय मनशाक जाता तितले बेगीन मंत्री पदा वयल्या देंवोवचें आनी तांकां रिजायन करूंक लावचें, कित्याक तांणी आमच्या गोंयचे कम्युनल हार्मनी पासत ते कांयच बरें करूंक ना, कांयच उलोवंक ना. पूण दुसऱ्या दिसा घेवन तांणी क्लॅरिफिकेशन दिलें. तें क्लॅरिफिकेशन कसलेच उपयोगाचें न्हू. सो ही 4 मागणी एज अ नीज गोंयकार आनी हांगासर एकटोल्याच्या नांवान तुमकां जरी तर दिसता ही मागणी तांणी पुरी करूंक जाय जाल्यार तुमी मोठ्यान वय उडचे. ही 4य मागणी हांव तुमच्या मुखार घालतां सीएम. आनी जर तर तुजें थंय हें जायना जाल्यार म्हाका दिसता तूं सीएम फकत सारकें, पूण तूं सीएम फकत तुज्या फॅमिलीचो, तूं सीएम फकत तुज्या बीजेपी सरकाराचो, तूं सीएम फकत स्वताच्या मायलेजीचो आनी तूं सीएम फकत मोदीचो. तूं गोंयकाराचो सीएम न्हूय. देखून हांव मागतां ही 4 आमची मागणी तुज्या लोकार हांवें घातल्यात. आनीक एक मोठो मुद्दो म्हटल्यार गोंय विकून काबार केलें हें म्हज्यान विसरूंक जायना. आयज पासून तुमी ताकाच लागल्यात आख्खे गोंयची भाटां बेसां रानां सगळीं विकून खावंक. 39A आख्ख्या गोंयांत स्क्रॅप जावपाक जाय. हे 5 मुद्दे आमच्या गोंयकाराचे काळजांतसान तुका उलो. तूं गोंयकारा पासून झुजताय जाल्यार हें करून दाखय, नाजाल्यार तुजेय थंय जायना जाल्यार तूंय तुज्या मंत्री पदा वयलो देव बरें करूं. थँक्यू. आता येता तुमच्या मुखार बाब आंतोनियो फेर्नांदीस गांवान सारजोरा चिंचिनी पूण रावता वेमली. मागता आंतोनियो बाब तुज्या लागीं हांगासर मातशें येवन 2 उतरां सांगो. थँक्यू. सोगट्यांक बरी सांजाव जाता आमच्या गोंयकार भाव भयणांक. गोंयचो सायब आमचो सायब, गोंयचो सायब आमच्या गोंयान हाडटा, आख्खे संवसाराक तो पळजोडटा. गोंयचो सायब म्हटल्यार सोगटो लोक आख्ख्या गांवचो आमच्या गोंयचो क्रिस्तांव, कोंकणी, मुसलमान सोगटे ताका मानतात. रात दीस गोंयचो सायबाचो उगडास करून आमी गोंयकार भाव जियेतात. हे लंडन शारांत आसलेले पासून गोंयकार, भायले सोगटे तेरांनी भोंवत आसलेले गोंयकार गोंयचे सायबाचे नांव घेवन आमी जियेतात. कित्याक
गोंयचो साहेब आमचे गोंया राखता, तो आमचो पात्रण. गोंयचो साहेब आमचो जायतो मोग करता आनी आमी तेज्या जबरादान गोंयचो साहेबाचो मोग करता. कित्याक गोंयचो आसा आमचे सोगटे वाटांनी आमचे सोगटे गरजांनी आमकां पावता म्हणून. फाटले इलेक्शनाच्या आदीं एकलो झोड्डो उलयतालो आमचे गोंयचे साहेबाचे DNA वयर, आनी आतां एक कोण भायल्या खतराक हाडलेलो फाटल्या दिसांनी गोंयचे साहेबावर उलोवंक. आमी कितले शांतीचे मनीस, गोंयकार आमचे मुसलमान जावं क्रिस्तांव जावं हिंदू जावं, इतले शांतीचे मनीस म्हाका दिसता आमकां संवसारांत खंय मेळचे ना. कित्याक जायतो लोक आमकां वखाणटा, आमी काम करता थंयसर, आमी भोंवता थंयसर, गोंयकार म्हणल्यार खुशाल जातात आमकां पळोवन. तर असल्या मनशाक आमचो गोंयकार, गोंयचो गव्हर्मेंट कित्याक साथ दिता? हांव ब्लेम करता आमचे चीफ मिनिस्टराक. तो व्हडलो पोर्टफोलियो घेवन आहा, पूण आयज पळय गोंयांत घडटा ते आमकां सगळ्यांक दिसता. दिसान दीस किरम्यो चोरयो ह्यो पयल्यो जायना आसल्यो, आतां सगळें जावंक लागला. कित्याक भायलो लोक जाय तितलो येता आनी हे ताका तेंको दितात. कित्याक ताका वोट, तेंचे वोट बँक बरोवंक जाय म्हणून. आज आमी सोगटे दुखल्यात. आमचे गोंयकार भाव भयण्यो, हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोगटे आमी दुखल्यात. कित्याक हे आमचे सातावर उलयता म्हणून. आनी जे आमकां सांबाळतात, जो साथ आमकां सांबाळता, आमचे गोंया सांबाळता, तर आमी कित्याक ओगी रावपाचे? तुका दिसता आमी ओगी रावपाचे अशें म्हणून? ना. कित्याक आमी ओगी रावपाचे? जो साथ आमकां सांबाळता, आमचे गोंया सांबाळता, आमी कित्याक ओगी रावपाचे? तर आमी आमचे सीएमा लागीं मागतात, तुजे लागीं जाता जाल्यार आमचे गोंया सांबाळूंक, कित्याक आमी तुका विजून हाडला. जरी तर तुजे लागीं जाता गोंया सांबाळूंक, हे कचराक तूं हाडून दाखय आमच्या गोंयांत, आनी ताका जाता तितली पनिशमेंट ताका दी, तर सोगते दुसरे सुदारतले हेच्या फुडें. आनी तुवें फाटले कांय म्हयन्या आदी हे एक्चुअली बंद आसलेले हे पत्ते हाडला, ते पत्ते एक स्ट्रिक्ट रूल घालूंक जाय. हेसले गोंयचे भायले मनीस कोणी येवन आमच्या गोंयांत आमचे शांतीपण विबाडचे ना म्हणून. हे आमचे सीएमा लागीं हांव स्पेशली मागता. आनी सीएम तुका सांगता, हांव लंडनाक रावन सांगता, तुज्या लागीं तरी जायना हें करूंक. तूं तुज्या खुर्चे वयलो देव आनी कोणाकूय बरे मनशाक जागो दी, जो आमच्या गोंयांत बरे भाशेन सांबाळटलो आनी आमची शांतीकाय सांबाळटलो तसलो मनीस. हे सगळें जाता कित्याक? हे मिनिस्टर बास करून कित्याक करता हें आमी जाणा जावंक जाय. 39 हे बील एक तुमी आतां इंट्रोड्यूस केला, ते आमचे गोंया काबार करपाक. सगळे आमचे लँड आहात ते सगळे गोंय भायल्या लोकांक दिवंक, आमच्या गोंयकारांक कांयच ना अशें करपाक. व्हडली व्हडली बिल्डिंगां, व्हडले इंजिनियर आमचे दोंगर तोडून मोडटात, ते शेतां आमची लोकांक विकतात. कित्याक? ताका पयशे जाय म्हणून, ताका पयशे जाता तितले मेवता म्हणून. भायले लोक येतात, ताका जाय ते पयशे दितात आनी आमच्या गोंयकारांक सारकेच खाला घालतात. तर आमी जाणा जावंक जाय, हाज्या फुडें आमच्या गोंयकारांनी, सगळ्या गोंयकार भाव भयण्यांनी, जावं हिंदू मुसलमानांनी, जंय कोण हांव हेय मागता, आमचे गोंयांत भायरच्यान गोंया येवन रावले आमी गोंयकार म्हणटात, तेच्या लागीं मागता हे पावटी आमचो सीएम तरी एक्शन घेयना, लास्ट टायम एक्शन जावंक ना. ते जोड्यान आमचे गोंयचे साहेबाचे दिनेश उलयतात जावंक ना. हे फावटी जायना जाल्यार सीएम हांव तुका म्हणटा, आमच्या गोंयकाराचे मागणी आहा, तूं तुजे खुर्चे वयलो देव. मोठ्यान ताळयो जावन दी पिटर मिरन.
सगल्यांक आयज हाजीर जाल्ल्यांक जोण एकल्या भावा भयणांक म्हज्या काळजान तान देव बरें करूं. उल्याक फाटले फावटी हांवें उलो मारलेलो सेंट फ्रांसीस झेवियराक मान दिवन येयली, पूण आमकां मान दिवंक येवना. तुमी सेंट फ्रांसीस झेवियराक मान दिवंक येयले. तुमकां देव बरें करूं. सेंट फ्रांसीस झेवियर तुमच्या सगळे गरजांनी पावो हें म्हजें मागणें. भावा तो सगळे फावटी उठोन बसून सेंट फ्रांसीस झेवियर उठलो बसलो सेंट फ्रांसीस झेवियर. इलेक्शनां आयली सेंट फ्रांसीस झेवियर, सगळ्याकूच सेंट फ्रांसीस झेवियर. तेका आपणें उजार करपाक सगळे उजार करता ताका सेंट झेवियर. इलेक्शन आनी कितें कोंकणी भास सगळ्याक सेंट झेवियर. तो आनी दुसरें म्हणल्यार आतां पळय तो आतां सांगता तेज्या हाडाक तेज्या मांसाक हांव तोळाक येना कित्याक हें पातक आनी तो भोगतलो. हांव मात प्रॉमीस करून सांगता जें तेणें उलयना तें तो दाखय तेका देव सेंट फ्रांसीस झेवियर दाखोवन दितलो. सेंट फ्रांसीस झेवियर इतलो पावरफूल हांव सांगता. तेजी हॉलिडे काडून तेज्या दिसाची हॉलिडे काडून गेल्ली तांकां देवान दाखयले सेंट फ्रांसीस झेवियरान. हे सगळ्यांक खबर आसा, म्हाका आनी नांव घेवंक नाका. दुसरें तो सांगता कितें ना तेच्या हाडाक एशें जालां तशें जालां. आरे रोमांक वचून पळोवया बाबा. दुसरे फावटी सेंट फ्रांसीस झेवियराचें नांव घेवच्या आदीं तुमकां एकूच सांगता गुगल करून पळयात. सेंट फ्रांसीस झेवियराचो हात गोल्ड आनी सिल्वर कॅस्केडीन दवरून रोमान दवरलेलो आसा. जरूय तर तो बिश्टो हात जाल्ला रोमान कोण केन्ना दवरिना म्हाका भावान भयणानो. जरूय बिश्टो हात आमचे हात आमी कितेंय केली कितल्यो व्हडल्यो बऱ्यो करून गेल्यार आमचे हात खंयसरूच पावचे ना. ते मातयेकूच वचपाचे. पूण तेणें इतले जाणांक बरो रस्तो दाखोवन क्रिस्तांव धर्म दाखोवन तेणें तेका तेजो हात थंयसर म्हाका उडगास येना रोमाक पूण एक चर्च आसा थंयसर आख्खी तेणी आख्खी जाय जाल्यार हांव विडियोन घालतलो. चर्चीन सगळें गोल्ड आनी सिल्वर आनी तेजो हात तेणी सारको मोदें ऑल्टराचेर दवरलेलो आसा. देखून ह्या फुडें तेजें नांव काडच्या आदीं 100 फावटी चिंतात. कोणूय सीर फिरो गेले ती फावटी सांगतालो तो आमचो मिकी बाब म्हाका मेळल्यार हांव हांगाच तपतलो म्हणटा. जरूय तर कोणाचे शीर तुटली आनी येवन ते आनी आतां ओगे रावपाचे ना. हे काबार आनी इनफ इज इनफ. आतां तो आमच्या जजान काडला ते भाशेन सेंट फ्रांसीस झेवियराचें नांव काडपाचें इनफ इज इनफ. गोंयच्या गव्हर्मेंटाकूय सांगता सेंट फ्रांसीस झेवियराचें नांव काडल्यार तूं सांगतालो प्रमोद सावंत कोणाचें रिलिजनाचें नांव घे हें करून पिड्यार करून दिवचो ना म्हूण. पूण कितें रे बाबा इतले आमचे गोंयकार क्रिस्तांव MLA मिनिस्टर आसात पूण कितें पळयतात रे तुमी. कितें पळयतात वचून फकत तीन फ्रंट चॅरान बसोवंक जाय. फ्रंट चॅरान जाय तुमकां. हे फावटी मोवीन जरी तर मुखार बसलो हांव वचना जाल्यार पासून म्हज्या मनशाक धाडटलो आनी ताका ओडून काडटलो. हे म्हजें प्रॉमीस हांव तुमच्या सगळ्यांच्या प्रॉमीस करून दाखयता. जरूय मोवीन जरी तर पयल्या भागार बसलो हे म्हजें चॅलेंज एक्सेप्ट कर मोवीन बुदिनो. तुका आनी बोगसोडे ना. तुका थंयसर खंयचोच पाद्री पासून आसल्यार तुका आनी बोगसोडे ना. सगळ्या म्हज्या मोगाळ भावा भयणांनो तुमकां कितें दिसता हेंकां मिनिस्टरांक पयलें सीट दिवपाचें. तेणी आमकां गोंयच्या साहेबाचें उलोवन कोणूय उबो रावन छाती फुलोवन उलयला. जरूय तर उलयना जाल्यार तिका थंयसर वचून कित्याक ते सीट ऑक्युपाय करतात. जाणटे मनशांक बसोवन दी. जाणटे मनशांक बसोवन दियात. फेथफूल आहा ताका बसोवन दी. फेथफूल जे सेंट फ्रांसीस झेवियराक गोंय काळजांत मानतात तांकां बसोवंक दियात. कोण गरीब कोण त्रासाक पडला
पांयान चलोंक जायना तांकां दियात. हे कल्चर बंद करात प्लीज. हांव बिशपा कडेन मागता हे कल्चर बंद जावंक जाय. फादरा सगळे फादरा लागीं मागता, सगळे फादरा लागीं मागता हे कल्चर बंद करचें. दुसरें म्हणजे निमणें सांगता आनी चड टायम घेना, तुमी येवन सगळे बरे भशेन सोबयले. इतलो लोक 5:45 लोक येवंक लागलो. इतले खुशालकाय भोगली उल्याक तुमी आजी जातात. आनी परतून आनी उलो मारचो ना. असले दीस आनी परतून येवचे ना. एकूच तुमचे लागीं विनंती करता, एक आमचे बाबा एक नमन मरे करया. हे फुडाराक आनी कोणाचेरूच मनान सेंट फ्रांसीस झेवियराचे आडोप ना. मातशें उबी राव प्लीज. आमचे बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय सांगता येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रहाचा आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळड्यान पडोवंक दिवनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवड. मोयमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक सगल्यांक हाजीर जाल्ल्या काळजाचे खोलाय एकतान देव बरें करूं. तो हो जावन आसलो आमचो बाप पिट्यार. बसाय मातशें बसाय मातशें बसाय. खबर आहा म्हणून सगळ्याक तुमकां बरी दिसा जावन येता. आयज जेन्ना आमी सगळीं हांगा आजीर जाल्या, निशेध मारूंक तो गौतम कट्टराचेर ताणें आमच्या सांत फ्रांसीस सावेराचेर ओन वायट उतरां पाचारून ताणें आमची काळजां दुखयली. कोरेंनीच आमी खूब रडलीं, काळीज आमचें खूब रडलें. ताणें ही वायट उतरां आमच्या भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराचेर पाचारली म्हणून. सो आमी सगळीं UK गोवन्स हांगा एकठांय जाल्या हाचे दिशेन मारूंक आनी ताका कोणाक सजा दिवपाक आमच्या सरकारान. देव बरें करूं. मातशें तूं लागीं ये. गोंय साहेबान दिलो समाज हाफ डे घे. उलय ना, कोंकणी उलय. सगळे उलयताय, सगळ्यांक पटा. राव हय उलय उलय. हॅलो, गुड इवनिंग एवरीवन. आमकां दुखला म्हणून आमी सगळीं हिंगा आमचो टायम घेवन आमी येयल्या हिंगा. आमकां गोंयच्या साहेबाचो खूब मोग म्हणून. पूण हे सगळे कोत्ता न्हू ते आमकां पळोवन खूब दूख लागता आमच्या गोंयान हें घडटा म्हणून. पूण हांव देवा कडेन मागता, साहेबा जेजू, साहेबा सांत फ्रांसीस, हें तूं सगळें नीत कर. कित्याक हे आमच्यान पळोवंक जायना. आमकां रडोंक येता पळोवन हे व्हिडियो सगळ्यो म्हूण हांव म्हाजी देव बरें करूं. आनी कोण उलोवंक सोदतलो मातशें जाणा तांकां दाखोवनूय दिवया बाबा आमी जाणा म्हणून आमी कित्याक आयल्या ती हांगासर. हांव चड उलयना कित्याक सगल्यांनी आपली भावना सांगल्यान. वय आमी हांगा आयल्या की आमची काळजां दुखवल्या आनी तुमकां सगळ्यांक हांगा पळोवन खुशालकाय भोगता. कित्याक वय जायतो लोक हिंगा येयलो म्हणटून दुसऱ्यांक दिसता हे कोण उलोवन वयता ते नको, ते गोंयची हिस्ट्री नको ते उलोवन वयता. आनी आमी हिंगा एकठांय जायले म्हणटूच गोंयकारांक आनी बायलांकूय गमता की गोंयकारांचो एकवट आसा म्हणून. आमी गोंयान बरी भाशेन मोगान आनी एकवटान वाडल्या. ल्हान आसतना आमची हिंदू फ्रेंड आहा, म्हाजी हिंदू फ्रेंड्स आहा, मुस्लीम फ्रेंड्स आहा, ती आमच्या फेस्टिवलाक येता, आमी तेंच्या फेस्टिवलाक वयता. आनी म्हजी फ्रेंडां देखून ओल्ड गोवा गोंयच्या साहेबाच्या मिसाक येता. आमी ल्हान आसतना आमची मामी डॅडी आमकां व्हरताली आनी सगळीं नोयनां करतालीं. फेस्ताक वयतालीं, आख्खो दीस आमी थिंगा सांगतालीं. आमी ल्हानपणीसान येयले आनी आमच्या भुरग्यांक हांव तें दिता. गोंया वयता तेन्ना आमी पयस आसूं, भायल्या गांवांत आसूं, पूण आमी गोंयकारांक आनी गोंयांक आनी आमच्या गोंयच्या साहेबाक आमी सदांच उबी रावतलीं. आमची काळजां दुखवल्या, खरेंच बरीच दुखवल्यान. उलोवंक देखून जायना, कितें उलोवंक कांय सोजमना, पूण दाखोवंक जाय ohल्या मनशांक. तें म्हाका नांव देखून घेवंक नाका ताचें की आमची काळजां दुखवल्या म्हणून. वय गोवमेंटान ताका हाडचो, ताका अरेस्ट करचो. आनी आमचो गोंयचो साहेब पाट्रोन सेंट ऑफ गोवा, ताका बेश्टो टायटल पडोंक ना. खरेंच तो आमचो गोंयचो साहेब आमच्या गोंयांत राखता आनी आमी मानता. आनी इतलेंच सांगता, आमचो बावाट आयचो आनी कालचो न्हय, पूण फ्रांसीस सावेराच्या काळाचो.
केन्नाचो आयचो कालचो न्हय आमचो बावार फ्रांसीस सावेकाचो. थँक्यू. देव बरें करूं कृष्ण. अशें उलयत जाल्यार तांकांय कळटलें बाबा गोंयकार एकटावला तो जाणा म्हणून कित्याक लागून आयला. आनीक सत्तेच सांगलां एग्नेस बायन आमचो भावार्थ आमकां शिकयता, आमच्या माय पायनी आमकां शिकयलां गोंयचो साहेब कोण तो. आमकां नॉलेज नासलेल्यांक मातशें नॉलेज दिवची पडटा आनी ती दितेली कोण आमीच गोंयकारांनीच दिवंक पडटा. कित्याक आमकां आमच्या पुर्वजांनी शिकयलां आमच्या माय पायनी त्यो स्टोरी घडोवंक ना. जशे परी आतांचो सरकार फाल्यां कितें घडटलें तेजी स्क्रिप्ट बरयता. तियात्रीस पासून इतले बरें बरोवचे नात पूण तांच्यो स्क्रिप्ट बऱ्यो जातात. सारकें मरे टॉमी बाब हां तांची स्क्रिप्ट काल बरयतात आयज रेडी जाता. काल बोवाळ जालो फ्रांसीस सावेराक सान फ्रांसीस सावेराक उलयलो म्हणून आयज तांणी रोखडी स्क्रिप्ट काडली वुमन्स रिजर्वेशन बिलाची. रस्त्यार पावले तांचे स्क्रिप्ट फास्ट. भिवपाची गरज ना आतां भिवपाची चड गरज आसा. आतां हेच साताचेर दुसरे फावटी उलयल्यात. आतां उरलेले साताचेर उलयतले आनीक सातां भोगतांचेर उलयतले आनीक सायबीण मांयचेर आनी सगळ्यांचेर उलयतले आनीक अशेंच मुस्लीम हिंदू क्रिस्तांव मध्ये दुस्फोट घालूंक सोदतले. इस्कॉलान पासून आमी सांगातान शिकल्यात. इस्कॉलांतान हिंदू भाव भयणां मुस्लीम भाव भयणां आमच्या सांगाताक क्रिस्तांवाच्या भुरग्यां बरोबर वाडल्यात. आमी एकामेकाच्या अजमताक आमी दुस्फोट केलो म्हणून पूण तांकां खबर ना आमच्या सांगाताक आमचो देव आसा. आमच्या सांगाताक आमचो मोग आनीक मोयपास आसा. होच आमकां एकवटान दवरता. आतां मागतलो बाब एल्विसाक मातशेर येवं दिसतालो. हांव पयले सुवातेर मोठ्यान ताळयो मारूंक लायता कित्याक बाब पिटर आनी एल्वीस दोगोय फुडाकार घेवन केन्नाय गोंयच्या साहेबाचेर जावं गोंयान कसलोय इश्यू आयलो जाल्यार ते फुडें सरतात आनीक आमकां सगळ्यांक एकठांयतात. पूण चड करून तुमकां वालोर कारण तुमी तांच्या एकाच उल्याक येतात. हे पोस्ट घायलेले ते इतले फास्ट कोणाकूच पावोंक नात पूण तुमकां पावलो. एक पावलो म्हणून तुमी आयज आयले. तुमचे हांव आभारी. देव बरें करूं. हांवें तुमकां देव बरें करूंक फावना कित्याक तुमी आयल्यात गोंयच्या साहेबा पासून. तुमी आयल्यात गोंयकारां म्हणून. तुमी आयल्यात गोंयचो एकवट दाखोवंक. आतां एल्वीस बाबा ते मागता 2 उतरां उलोवंक. तुमकां सगल्यांक हांगासर आयलेल्यांक तुमचो वेळ काडून तुमकां सगल्यांक पयले फावट देव बरें करूं म्हणटा. आयज हांगासर आमी आसात आमच्या गोंयच्या साहेबाक लागून. कित्याक ती तुमकां बरी खबर आसा. म्हाका हाचेर उलोवपाची गरज ना म्हणून ह्या दोड्डेऱ्याचे नांवूय काडपाची म्हाका गरज ना. हो मनीस आमच्या गोंया भायल्यांत येयलो. आतां कोण म्हणटा ताका पयशे दिले कोण म्हणटा ताका गव्हर्मेंटानूच हाडलेलो अशें जायत्योच भास अशें जायतें चलता. पूण हांव म्हणटा फकत आमच्या धर्माक कित्याक येयलें एक फावट फकत आमचो गोंयचोच साथ कित्याक. आमी गोंयकार क्रिस्तांव खंयच्याच धर्माचेर आमी केन्नाच आड उलयनात ना म्हूण केन्नाच ह्याय मुखार आमी केन्नाच आड उलोवचे ना. पूण आमच्याच धर्मांचेर एटॅक कित्याक हो एक व्हडलो प्रश्न जावन आसा. फाटीं सुभाष वेल्लेंकार हो कुत्रो उलयलो. आतां हो घांटी उलयलो. ह्या फुडें आनी कोण उलयतलो काय हाचेरूय एक क्वेश्चन मार्क आसा. खंय तरी कोणेय तरी हाचेर स्टॉप करूंक जाय. कित्याक जायते जाण म्हणटा अरे तुमी पोस्ट घातला तुमी लंडन रावन तुमच्यांनी कितें करूंक जाता. भावनो म्हाका जाल्यार उगडास आसा. हांव ल्हानूच आसतना आमी वेताले गोंयच्या साहेबाक आमी पांयां पडटाले. आतां उमेद हांव घेताले. पूण आतां जायतोच वेळ जालो आमी पावोंक ना कित्याक आमी हांगासर कामाक आसात. जायते जाण वेतात. आतां गेल्या वर्साक पासून जायतोच लोक तुमचे मदले वचून येयला आसतलो एक्सपोजिशन जालें तेन्ना. पूण आमचो काळजांतलो जो विस्वास जो भावार्थ आसा आमचे गोंयचे साहेबाचेर हो कोणाच्यानच काडूंक जावचो ना. आमी गोंयांत वचो वो ना वचो आमी लंडन रावो अमेरिकाक रावो पूण आमचो भावार्थ जो आमचे गोंयचे साहेबाचेर आसा तो कोणाच्यानच काडूंक जावचो ना.
तुम्ही आमचे गोंयचे साहेबाक कसले उतरांनी तुम्ही पाचालो पासून जाल्यार आमी हे मानूंक तयार ना. आमी हट जाल्यात, आमी दुखल्यात, आमी रडल्यात. कित्याक लागून? कित्याक आमकां हेच गोंयचे साहेबाचेर भावार्थ आसा. म्हाका उगडस येता हे गोंयच्या साहेबाक लागून कितलेशेच गोंयकार भुरगे दारूटी जाले, कितलेशेच भुरगे गल्फाक गेले, अमेरिकाक पावले, लंडन येले. कित्याक ताचो भावार्थ, ताच्या भावार्थाक लागून. आयज हांगासर लंडन आसात, थोडे आपल्या मिलाग्री फारीक करूंक गोंयांत येतात. कित्याक? ताचो भावार्थ. फकत एक भावार्थ ह्या आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर. तुम्ही येतात, तुमच्या कसले समिती संमेलन कसले करतात आणि आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर येतात. भावनो, सगळेच उलयल्यात, आमचे तियात्रीस भाव, थोडे भयण्यो भाव. फकत आमकां दोनूच दीस मेवले ही तयारी करपाक आनी तुमी सगळें येयली आपलो वेळ काडून. हांव म्हज्या इश्टाचे लावन बाब पिटर मिरांदा, सगळे तियात्रीस भाव भयण्यो जे भाव आमचे उलयल्यात, आमचे हांगासर आसात. आमचो बाब सावंड आनी देव बरें करूं म्हूण तो आसलो बाब मेलकम, ताणें आमकां हें आपलें हॉल दिलें एकूच उतरां, एकूच फोनाचेर. ताणें म्हाका सांगलें, एलिस बाब तूं कर, मुखार सर, आपली कसली जाण करना. ताका हांव काळ जाणता, देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सगल्यांक हांगासर आपलो वेळ आमकां लागून न्हय पूण आमच्या गोंयच्या साहेबाक लागून जो वेळ तुमी काडून हांगासर आयली आनी आमचे मदें रावली. सगळीं तुमी सगळ्यांचें कितें तुमी आयकलां. दुखल्यात, कोणेच दुखल्यात. तितले बेगीन हे काळजांतले भायर सरचें ना, तितलें सोंपें न्हय तें. आमच्या आवय बापाय पासून आमकां कितें तापट मारल्यार आमी विसरतात. आयज मारल्यार फाल्यां विसरतात. पूण जे हे मनशांचें कितें उलयलां हें विसरोंक जावचें ना आनी केन्ना जावचेंच ना. तर तुमकां आनी एक फावट दिवची. हांव सगल्यांक हांगासर आयलेल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. मागतलो असलो बाब एंड्रू, टॉमी बाब, मातशें तुमी फुडें येवचें. बाय फॅन्सी, एग्नेस, मातशें फुडें येवचें. निमणे सुवातेर हें सोंपयता आसतना बॅरिस्टर मेवलोन हांकां हांव काळजाचे कलायतान देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या मर्सीकूय, कित्याक तांणी ही फुटेज कवर केली म्हणून. तुमकां देव बरें करूं. गोवा पेजीस, आमचो वाडो आनी एक मर्सी. मागता तुमी मातशें येवंक. निमणे सुवातेर आमी हें सोंपोवचे आदीं आमी सान फ्रांसीस शावेराक उलो मारुया. मागता कॅटरीना ताई मातशें स्टेजीर येवचें. सान फ्रांसीस शावेराक उलो मारुया. ताचें शिकयलेलें वर्सां आमी मोठ्यान गावुया, काळजांतान गावुया, दाखोवया आमकां मोग सान फ्रांसीस शावेराचो कितलो तो. आनी हे वर्सां सगल्यांक कळटा. सो मागता सगल्यांनी उबें रावचें म्हणून. San Francisco Xavera, ora cura, Rabbi Samcha Foga, La Seria, Besaugan Saiba, Sharar Goisha,
शिश्यावर आमचो गोंयचो साहेब आमचो पात्रो ताका कोणें कितें म्हटलें जाल्यार आमी आयकून घेवची ना आनी जाता तितले बेगीन ह्या मनशाक जाणें वायट आमच्या सादाचेर उलयला ताका धरून हाडून ताका कडक सजा लायल्या बगर आमी फाटी रावची ना. देव बरें करूं सगळ्यांक तुमकां तुमी हाजीर जाले म्हणून. आनी वेचे आदी हो मायक तुमच्या लागीं पावूंक ना जायत पूण हो ल्हानसो मायक तुमच्या लागीं पावतलो. आमचे व्हिडिओग्राफर्स हिंगा आसात. तुमची मेसेज तुमी कितें दिवंक जाय जाल्यार दिवची आनी पेटिशन सायन करूंक मात विसरचे न्ही. देव बरें करूं सगळ्यांक तुमकां हाजीर जाल्ले. देव बरें करूं. सो गायज तुमी चोयलो आसतलो आमगेलो कितलो लोक एकठांय जालो तो ओके सेंट फ्रांसीस झेवियरा लागून हे जे आमगेले कट्टरान कितें नाक जालोले आमगेले गोंय साहेबाचेर स्टेटमेंट केल्लो की कितें तेजे उलयल्लो ओके आमी गोंयकार गायज गोंयकार मग कितले लोक सगलो एकठांय जालो आनी बरें दिसलें ओके आनी टायम सांगिल्ले ते भाशेन उण आहलो ओके विदीन 1 day 2 days हे सगळे ऑर्गनायज करपाक इतले इजी न्हू आहले बट तरी आसतना सगळे मेळोन येन आपआपल्या गेले आमगेले गोंयच्या साहेबाचो कितलो मोग करताय आनी कितलो ताका आमी मानताय हे आयचे आमी प्रोटेस्टा येवन आमी दाखयलें ओके. थँक्यू तुमकां सगल्यांक हिंगा जे कोण हाजीर आहले तांकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू बंटी आनी असो आमगेलो बंटी ओके बंटी तुका सांगिल्ले ते भाशेन सगळे सांगपा आनी कांयच ना आमच्या काळजां दुखले आनी आमी सगळ्यांक खबर आहा गोंयचो साहेब आमकां कितकून पावलो तो. आख्खेच इंडियेक कितें जात जायत पूण आमगे गोंयाक केन्ना तो कांयच वायट जावपाक दिना आनी तो सदांच आमकां राखता. आमकां फकत इतलें जाय आमकां गोंयकारांक न्याय जाय. गोंयच्या साहेबाक न्हीत नाका जशें आतां येतात म्हळ्यार गोंयचे साहेब सोत देखून आमकां गोंयकारांक आमकां न्याय जाय. गोंयचे साहेब सगळें चोयता आनी जे कोणाक गोंयच्या वेळार कितें दिवपाक जाय तो दितलो आनी तोच तेजी न्हीद चोतलो. देव बरें करूं. थँक्यू बंटी. सो गायज तुमी जाणाय चोयलो आसतलें बंटीन तुमकां दोन उतर सांगलें ओके बरें दिसलें. थँक्यू थँक्यू फॉर द टी. व्हेरी फास्ट. सो गायज सांगिल्ले ते भाशेन आयकाल म्हगेले ब्लॉगान सांगलेलें हांव कट्टर म्हणटा ताका इतली अवकात ना ओके आनी म्हाका तेजें नांवूय घेवपा नाका बट तरी आसलो घेता ओके. एका न्हू एक जनवरां लेगून इतलो वालोर आसतलो ह्या मनशा आनपळ गिन्यान नाहलोले मनीस घाटी घाटार सो येताय आनी आमगेले न्हू गोंयचो सुसेग पळयात आनी तेच भाशेन हांवें सांगलेलें की मोवीन गुदिनो एका न्हू बायलांची कांकणां घालपाक गरज आहा तेज्या आंगा रगत ना तेगेल्या आंगाचें रगत सुकलां ओके. जरी तर मोविना आंगा रगत आहलोलें तें शिस्ता आहलोलें जेन्ना आमच्या गोंय साहेबाचेर कितें उलयल्लो तेन्ना वायट तो उब जाता आहलोलो आनी म्हणटा आहलोलो हें तूं कितें उलयता तें रॉंग. शेम ऑन यू मोवीन गुदिनो शेम ऑन यू तुका न्हू चप्पलांचो हार घालपाचो. थँक्यू व्हेरी मच. इतले बरें काबार घालो ना ओके सांग. माझ्या गोंयच्या भावा भयणांचो जाता तितले आमी हे आमच्या गोंयच्या साहेबाक न्हीद दिवंक वावुरया आनी इतल्यानूय लंडनाक आयज तरी आमी थोडे लोकांक तितलो चोवंक ना आसतलो कित्याक आयज आमचे ट्रेन्यो बसी सगळे डायवर्जनाचे आहाय आनी आमचे ट्रेनी बंद आहाय. सो आमकां हिंगा येवपाक जायतो लोकांक त्रास जाला जायते लोकांक येवंक जाय आहलें बट आमकां गरज पडली जाल्यार आमी आनी सोडची नात. आमी सगळीं आमी आमकां आमच्या गोंयच्या साहेबाक न्हीद दिवंक वावुरतली. थँक्यू. गोठन प्रकार बायलो आयलो आनी आमच्या गोंयच्या साहेबाक अपमान केलो आनी ताका आमच्याच मनशांनी साथ दिलो. हांव नको हें ताचे तकलेन कोणें घातलां कोणें ताचे तकलेन हें कोणें घातलां ताची देवान खबर घेवची आनी ह्या टक्करान ही आपणाची चूक म्हणून वळखून खरेंच आपूण चुकलो म्हणून गोंयच्या साहेबान ताचें मन उजवाडावचें इतलेंच म्हजें मागणें. थँक्यू.
गायज चोयल आसतले तुमी ओके जायतो लोक एकठांय जाल्लो आनी जायते जाणांनी आमकां दोन थोडीशीं उतरां सांगली आनी बरी दिसली गायज ओके. Hi guys, I'm with Mercy here today in Marketplace, and we had gathered here, as you all know, to show our anger and frustration and solidarity to all our Goans all around the world. As I've just said in the speech there, we are making a petition to our local MP to write to the Indian High Commission in UK so that they can speak to Delhi and Delhi can ask accountability from Goa on this issue. Through Mercy's blog, I'd like to tell all the Goans everywhere, all around the world, if we can do this from UK to the Indian High Commission, do it wherever you are, whether you're in Canada, Australia, the Gulf, whichever part of the world where you are a strong Goan community, write to your Indian High Commission. Let's put the pressure. Let's let them know that we are out of Goa, but Goa is always, always and always will breathe within us. Thank you. Bye-bye. Thank you so much. Thanks. Yeah, take care. Bye. सो गायज सांगिल्ले ते भाशेन ताणें ओके बरीशीं उतरां. सो गायज फायनली चोयल आसतलो तुमी आमगेलो प्रोटेस्ट जालो काबार आनी गायज बरें दिसलें हिंगा येवन जायते जाणां मेळ्ळे, जायते न्यू फेसीस ओके. आनी जायतीं जाणां आमगेली माचयेर येवन बरी भाशेन उलयलीं आनी 2-4 उतरां सांगलीं, बरें दिसलें. आनी गायज समजता वायट्स ऑफ ब्लॉग म्हगेलो तुमकां लायक जालो आसतो म्हूण लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब बी कराय. थँक्यू फॉर वॉचिंग गायज. मोग आसूं मेळ्या तुमकां फाल्यां म्हगेले न्यू ब्लॉगान. टील देन गायज बाय. Hey, how are you? Good. Life of Mr. Afonso. Okay, say. Thank you.